हांव ते सेम प्रपोजल हांव ऑफिसाक व्हॉट्सअप थ्रू बी धाडटा आनी पर्सनल बी हांव आमगे स्टाफाक घेवन हांव धाडून दिता. फ्युअलान आनी बायला बीन हांवें सांगिलां तशें जावपा म्हणून दाजीन कितें सांगलो इम्पॉसिबल ना म्हाका दिसोना हें जातोलें. पयलीं लास्ट 3 years हें जायत आहा आनी हेज्या फुडें हें बरपून जातलें आनी सेम वेवस्था लोकांक उत्तरपणान काडटा दाजीचेर भरोसा. दाजी सराक हांव थँक्यू म्हणटा. आयज म्हाका दिसता 4थी वर्स आमी एवरी इयर मेमोरंडम दिता. पूण प्रॉब्लम कितें प्रॉब्लम आमचो पास जाता गाडी पास जाता पूण प्रॉब्लम कितें ट्रेन आमी मागले 9 o'clock मॉर्निंग 9 o'clock पूण ती लास्ट इयर जाल्यार रातची 10 हिंगसान 10 सुट्टा आनी दुसरे दिसा रातची 1:30 पावता. आमकां इतले लोकांक प्रॉब्लम जाता. इल्ली भुरगीं आसता तिंगा रातचे 1:30 पावले म्हणून सगळें बंद आसता. हॉटेल लॉजींग बीन कांय ना. जो पर्यंत सकाळीं जायना ते पर्यंत कांयच बुकींग करूं मेळना कांय करूं ना. हे पडे हांवें दाजी सराक सांगलां एटलिस्ट ह्या वर्सा पूण आमकां 9 o'clock मॉर्निंग ट्रेन कशी करून 9 o'clock जाय म्हणून. That he has given us because he is the one who listens to the people. That is wonderful. Okay, and every year we are putting up this memorandum and proposals for this train, but we need not renew it every year. Okay, this has to go to the higher up so that this has a stable thing that every year it goes. The other thing, the proposal what I had put was for a halt, 1 day stay at Valankani. That is very important. If we are going to Valankani and we can't stay with Mother Mary for 1 day, it doesn't make any sense. So my request is, as he said, we'll make a move with the CM and we'll apprise him of all this situation and we'll ask him to put forth this to the railway minister so that this proposal of ours will be forever. दाजी सरान केली ताका पयलीं स्वादे रावन ताका थँक्यू म्हणटा. आयज आमी 2 म्हयने पयलेच मेमोरंडम स्टेशन मॅनेजराक दिलो म्हूण. कित्याक आमच्या आख्ख्या गोंयचो लोक आनी भायलो लोक वेलंकनी फेस्ताक म्हणल्यार उमेदीन वचपाक सोदता आनी तांकां ही बरी सुविधा मेळोवपाक दाजीन आमकां आयज मेमोरंडम दिवया म्हणलें. सो हांव मागतां 27th ट्रेन वचपाक केल्या पयली ट्रेन आनी मागीर एक दीस हॉल्ट रावपाक. सोमती माडी मेवली न्हंयेनूय मेवली ही एक बरी गोश्ट. आनी फुडाराक एकूच विकली ट्रेन वयता मंडेची ती 2 पाटी वयची आनी ती ट्रेन एक दीस रावची म्हण. कित्याक इट इज अ टायरींग जर्नी. म्हणजे रोकडीच गेली पावली मीस आयकलें फक्त येयलें सो टायरींग जाता. ती एक दीस ट्रेन आमकां आमी आमच्या CMाक मुखार घालतले म्हणजे एक दीस रावपाक आनी मागीर दुसरे दीस येवपाक हें सगळें बरे भाशेन जावपाक. दाजी सराक थँक्यू म्हणटा. एवरी इयर आमी येता स्टेशनार आनी स्टेशन मास्टराक मेमोरंडम दिता आनी तेच भाशेन स्टेशन मास्टर फॉरवर्ड करता. पूण एक फावटी मागता कितें एक फावटी फॉरवर्ड केलें तें थिंगाच दवरपाचें न्हू. फूल इयर आसता. आमी एवरी इयर दिले नेक्स्ट इयर सेम मेमोरंडम दिता पूण म्हाका दिसता तें फुडें पावना. सो मागता दाजी सरान म्हटलां तशें आमी CMा कडेन वयतले. ते CMा कडेन वचून आमी फुडें घालूंक जाय तें आनी आमी घालता. हांव जाणा दाजी सर करतलो कितें दाजी सराक खूब पावर. लास्ट टायम आमी एक सगळे स्टेशन अपग्रेड केल्ल्या अपग्रेड केली म्हूण जायना पूण ते अपग्रेड केल्या ताचो आमकां फायदो मेळोंक जाय. एंड आय नो एज दाजी सर इज व्हेरी क्लोज टू CM आनी कितें घातलें जाल्यार तें जाता आनी हेंवूय जातलें म्हूण सोचता. नेक्स्ट इयर वेन वी कम हियर we will not have to give the same memorandum saying that we want this one extended day so that आमी every year ते घालता पूण लोक म्हणटा जावना घातलेले तुमी जावना आमकां तो फोड मेळना. सो दॅट रिजल्ट आमकां जाय. सो मागता स्टेशन मास्टरा कडेन दाजी सरा कडेन तेच भाशेन आमचे रेल्वे मिनिस्टरान हो घातलेले तेजो आमकां रिजल्ट दिवचो. एवरी इयर आमी घालूंक पडना तशें. इट वील बी व्हेरी गूड. ऑल द गोवन्स एंड दुसरे पासून वाटेर कोण कलेक्ट करूंक वयता ते सगल्यांक दाजीक आनी आमच्या गोंयकारांक व्हडलो देवाचे बेसांव कशें मेळटलें आनी आमी मागता आमकांय तो फोड मेळचो म्हणून. वेलंकनी 7 मायलचे फेस्त जाता आनी त्या फेस्ता खातीर खुबशे लोक गोंयसून भावीक हांगा वतात आनी तांची खंयच असुविधा जावची न्ही जाल्यार तांकां मनाक जाय तशें प्रेयर करपाक मेळचें नाल्यार थंय म्हणजे सायबीण मायच्या पांया कडेन एक दीस रावपाक मेळचें. हे सगळे विचार करून आमी लास्ट टायम पसून म्हणजे आमी वर्सान वर्स हो मेमोरंडम आमचे स्टेशन मॅनेजरा कडेन दिता आनी ते मागीर हुबळी धाडून आमकां थंयच्यान एप्रुवल येता. लास्ट टायमूय पसून आमी सांगिल्लें की जेन्ना हांगच्यान ट्रेन सुट्टा तेन्ना एक दीस माडी आनी एक दीस नवें करून मागीर आमकां येवपा सारकें एक दीस करचें म्हणून. कित्याक खंयचोय जेन्ना भावीक खंय वता
तेन्ना पयलीं कशें जातालें की एक दीस वताले दुसरे दिसा परत येताले. सो भाविकांक थंय टायम मेळनाशिल्लो. मदर मेरीच्या नाल्यार सायबीणमांयच्या पांया कडेन तांचे मागणे मागपा खातीर टायम मेळनाशिल्लो आनी त्या खातीर आमी लास्ट टायमूय हो प्रपोजल केल्लो. पूण लास्ट टायम कितें टॅक्निकल इशूआ खातीर तो आमचे कडेन जावना. सो ह्या फाटी आमी सांगलें जेन्ना 27 तारीख ट्रेन सुट्टली तेन्ना 28 तारीख पावतकूच 29 तारखेर पयली एक माडी आनी 30 तारखेर एक नव्यान करून तरी भाविकांक येवपा सारकी सुविधा करची. सो तशें आमी मागलां की 27 तारखेर जे वतात ते 30 तारखेर परत येवचें म्हणून. आनी ते आमी आज मेमोरंडम आमचे स्टेशन मॅनेजर तांचे कडेन दिला, ते फॉरवर्ड करतले. आनी आमी बी सगळीं रोखडीच ह्या दिसांनीच ऑनरेबल CMा कडेन वतली. ही फेस्ताची हें जालें ताच्या मागीर पसून खंयचीय जेन्ना ट्रेन वता तेन्ना एक दीस ती हॉल्ट जावची अशी सगळ्यांची मागणी आसा आनी एक जेन्युइन मागणी आसा. कित्याक रोखडेच आमी बी खंय जेन्ना वतात तेन्ना खंय तरी एक दीस देवाच्या पांया कडेन ताची सेवा कर, नाल्यार ताका आर्गां माग, नाल्यार ताजे कडेन मागणें माग, हें सगळें करपा खातीर मातसो टायम जाय पडटा. आनी त्या खातीर तो टायम मेळनाशिल्ल्या कारणान ऑनरेबल CMाक आमी सगळीं मेळपा आसा आनी हो प्रपोजल आमी घालपा आसा. आनी ऑनरेबल CM मागीर आमचे रेल्वे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव तांचे कडेन उलोवन ही मागणी आमकां मान्य करून दितलो. हाच्या बद्दल म्हाका तरी कसलोच दुबाव दिसना. ऑनरेबल मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव पसून आमकां सदांच गोंयांक न्ही देशभरान लोकांची सुविधा जावची, पॅसेंजर्सांक बरे सुविधा मेळची हाच्या खातीर वावर करीत आसता. आनी आमकांय खात्री आसा की फुडली जेन्ना ट्रेन वतली, आतां जर हाका आमी फेस्ता खातीर तर घालतले ती आमी डिमांड केल्याच एक दीस रावपाची, पूण ती कंटिन्युअस उरची हाच्या खातीरूय आमी सगळीं एक डेलिगेशन घेवन ऑनरेबल CMाक रोखडीच नेक्स्ट विकान मेळपा आसा. तांचो अपॉयंटमेंटूय आमी तसो घेतला आनी CMान सांगलां की नेक्स्ट वीक बाय ट्यूजडे ऑर वेनसडे ते आमकां मेळटले आमी ती मागणी मागतले. आनी गोंयकारां खातीर एक बरी सुविधा आनी बरें एक वातावरण करून बऱ्या मनान तांणी वचून बरें मागून येवचें अशें आमची सगळ्यांची इच्छा आसा. त्या खातीर आज आमी हांगा आयिल्ले.